महाआघाडी सरकार वचपाच्या वाटेर. बंडखोर शिंदेचो गुवाहाटी कॅम्प 41चेर. खासदाराचेंय शिनाल. शिंदे सेना करता सरकाराचो दावो. मुख्यमंत्र्यान सरकारी बंगलो सोडलो. अधिकाराचेर सरकारी अतिक्रमणा आड कोमुनिदाद एक. म्हापशा बसका. सरकारान कितें करता तें कोडाक धरून करचें. कोमुनिदादीक विश्वासात घेयात. एकाधिकारशाही चॅलेंज. 6 जूनाक शाळा सुरू, मात भुरग्यांक हातांत अजून पुस्तकां पावना. पालक शिक्षकांच्यो काडावळी. सुत्रां म्हणटा पेपर इम्पोर्टाक कळाव. 30 जून म्हळ्यार पावतली पुस्तकां. गोंयांत मायग्रंटाच्या टोळींचे नवे नवे वेवसाय. मुसुंडीत जाळिल्ल्यो अस्थी गोबोर एकठांय करून भांगर उस्तुपाचो धंदो. खांडेपार न्हंयचेर सापडली मायग्रंटाची टोळी. 1998 पावर सबसिडी स्कॅमाचे केशींतले भूत सुटना. मडगांवां कोर्टा मुखार सरकारी वकिलांची आरोपी माविन गुदिनाक मुक्त करूंक हरकत. माविन म्हणटा ट्रायल बेकायदेशीर. एनआरआय एनआरजीच्या जमनीचेर लँड माफियांचो दोळो. आरोपी साफीन सांगली लँड माफियांची मोडस ऑपरेंडी. आतां मेरेन 90 फ्रॉडां. केशी आसल्यार एसआयटीक सांगात. मुख्यमंत्र्याचो उलो. टुरिस्ट टॅक्सींक डिजिटल मिटर बसोवपा विशीं टीटीएजीचे याचिकेचो निकाल. सरकार म्हणटा गोंयांत 11,000 वयर टॅक्सी, 9,000 वयर टॅक्सींनी खंय डिजिटल मिटर बसयले. सीएम प्रमोद सावंत आज दिल्लीत. एनडीए उमेदवार द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपती वेंचणुके खातीर आज भरता उमेदवारी अर्ज. गोंय धरून बीजेपी शासित राज्यांच्या मुख्यमंत्र्यांची हजेरी. मान्सूनाक नेट. दडका सरशी पणजे बुट्टी. 18 जून रोड, कांपाल, पाटो, बस स्टँड उदकांत. सांतिनेज नालो तुंबलो. करंजळे कामत रिवेराची राखण वळत कोसळ्ळी. पणजेची दशा. बनावट डॉक्युमेंट करून जमनी बळकवपाच्या केशीत तिसरी अटक. हे खेप सरकारी कर्मचारी पुरातत्व खात्याच्या धीरेश नायकाक अटक. आनीकय कांय जाणांची चौकशी चालू. देशांत कोविडाच्यो 13,300 नव्यो केशी. 38 जाण सोंपले. एक्टीव केशी 83,000 वयर. गोंयांत दिसाक नव्यो केशी 151. सक्रीय केशी 900 वयर. कोविड महामारी उपरांतच्या काळात संवसारीक परिस्थिती जाग्यार हाडूंक ब्रिक्स देशांनी सहयोग वाडोवपाचो प्रधानमंत्री मोदीचो 14व्या ब्रिक्स परिशदेंत उलो. बेकायदेशीर बांदकाम केशी रिपोर्ट करूंक लॉन्च केल्ले ईमेलाक बरो प्रतिसाद. पयल्याच दिसा 35 कागाळी धाडल्यो टीसीपी आनी रानां खात्याक. एक्शन जातली. मंत्री विश्वजिताचें ट्वीट. गोंय पुलिसाची हॉटेल मालक गेस्ट हावसवाल्यांक शिटकावणी. फॉरेनर येताच 24 वरां भितर सी फॉर्म भरून पुलिसांक दिवची म्हूण उलो. घर मालका आड कारवायेची शिटकावणी. आप फुडारी माहिती नासतना उलयता. गोंयाक 200 मेगावॅट वीज पडटा कमी. तमनार प्रकल्प 1200 मेगावॅट पावर हाडटलो. वीज मंत्री सुदिनाची आपाक जाप. गोंयच्या राज्यपालान केलें मिरेकल्स ऑफ कलयुग पुस्तकाचें प्रकाशन. राजभवनार सुवाळो. स्वामी सत्य महामुनी विशयी अणभवाचेर बृंदा श्रीकुमाराचें पुस्तक. एप्रील मे मेरेन दरेक मतदारसंघात 10-12 नवे बंधारे. 15 जुलय मेरेन उदक साठोवंक 15,000 पिटसांची गरज. साखळे कॅच the rain अभियान सुरू. मुख्यमंत्री म्हणटा भिवपाची गरज ना. स्वामी विद्याधिराजाच्या पयले पुण्यतिथी निमतान पर्तगाळ मठांत मोठो महोत्सव. 8 ते 10 जुलय 3 दीस महोत्सव. महोत्सवांत धार्मीक विधी, हवन, संस्कृतीक कार्यावळी. कपेलां, फुलां, फळां, पावसाचो उटंगार. बांय तळ्यांनी उडयो. गोंयभर सांजांव. सेंट जॉन the बाप्तिसाचे फेस्त अंदू 2 दीस. गोंयभर फुलयलो विवा सांजांव. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स वाडलो 500 पॉयंट्सांनी, पावलो 52,000 वयर. निफ्टी 15,000 वयर.